Sold, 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 sold. MCC Bank Limited sold funds. Mango hua. फाटल्या 16 म्हयन्यांत हांव न्हू आमी सोदणेर आसा. सोदना सोद पांच राय कोगोळेची, सोदना सोद पांच राणी कोगोळेची. ह्या 16 म्हयन्यांनी म्हणजे 8-7 हप्त्यांनी आमी अर्दी वाट सोमकाल्या. आनी मुखले मिनसोन भोव कश्टांची येदोळो 4 हंत संपल्यात. आनी पांचव्या हंताक इकरा सले आनी 10 सल्यो विसून आयल्यान. हाच्या उपरांत सुरवात भोरंगाळ हंत. ह्या पांचव्या हंतात हांव न्हू विसून येतात टॉप 10 स्पर्धेक. टॉप 10 म्हळ्यार 5 सले आनी 5 सल्यो. आदल्या हंतांत सल्यांच्या विभागांत 11 स्थानाक टाय जाल्ल्या निमती इकरा सले पांचव्या हंताक आयिल्ले. आनी मुखार टाय आसचें ना. जर तर एकच लेख अंक आयल्यार कितें? हाका पर्यार भोव सोंपो. जर तर पांचव्या हंतार निमान स्थानाक टाय जाल्यार त्या स्पर्धेकाच्या चवथ्या हंताच्या स्पर्ध्याचे अंक आमी सांगात घालतल्या. आनी ह्या हंताचे अंक आनी चवथ्या हंताचे अंक सांगात घाल्या उपरांत जे कोणाक चड अंक लाभल्यात ते टॉप 10 वतले. जर तर चवथ्या आनी पांचव्या हंताचे अंक सांगात घालनी टाय जाल्यार आमी तिसऱ्या हंताचे अंक सांगात घालतले. आनी ह्या तिनूय हंताचे अंक सांगात घाल चड अंक लाभलेलो स्पर्धेक टॉप 10 वता. अशें ह्या फावटी टाय ना. टॉप 10 विसून आयिल्ल्या हर एका स्पर्धिकाक रुपये 10,000 नगदेन आसात. आनी हे नगदे नामाचे पोशाक आसात बोमानेस्त नेल्सन रॉड्रिक्स आनी गुटाम दुबय. तर आसता सुरवात रंगरंगाळ MCC बँक लिमिटेड सोद पांच हांचो पांचवो हंत. ह्या पांचव्या हंतार 2 पावंडे आसात. पयलो पावंडो दोडें गायन. हर एका स्पर्धिकान ताच्या सांगाती गावपी गावपिन्याक येदळून सुपिसला. तांकां संपूर्ण स्वातंत्र आसलें. तांणी कोणायकी सांगाती जावन वीस येता. जावं पुरो वृत्तीपर या नोवीस तोंडा, जावं पुरो मलगडी हेळल्ली वा पयले बोटी गायन करची. शर्तां दोनूच सांगाती स्पर्धेक सोदाच्या ह्या अंतार स्पर्धेक जावन आसूंक नजो आनी तांणी येदोळ पर्यंत गायलेलें पद परत्या गावंक नजो. तें सोडल्यार संपूर्ण अवकाश स्पर्धेक आसा. आनी ह्या पावंड्यार 2 हंतांत वरोवणी जातली. एक सदांच्या बरी स्पर्धिकांच्या प्रदर्शना वयरच वरोवणी. ताळ श्रुती गायनाचे मट्ट पदाची कठिनाय गावपी गावपिन्याची हुशारकाय उत्सार हावभाव सादरपण आनी एक्सपॅक्टर. दुसरी वरोवणी दोड्या गायना वेळ जातली. दोड्या गायनांत ब्लँड हार्मनी आनी ओवरऑल परफॉर्मन्स अशें वरयणार 10-10-10 सर्तीक अंक दितले. तशेंच संगीत घरा तर्फेन संगीत निर्देशक 5 अंक दितलो. अशें पांचव्या हंताच्या ह्या पावंड्यार दोड्या गायनाच्या ह्या पावंड्यार स्पर्धिकांक 135 संख्यातावन अंक लाभतले. सर गावपी गावपिन्याक आमी बरें मागता सांगता. ह्या पावंड्यार विशेश सयरे जावन तांकां सांगात दिवच्या सर सांगाती गावपी गावपिन्यांकी बरें मागता आनी स्वागत करता. आनी ह्या पांचव्या हंताच्या ह्या पावंड्यार वरयणारा जावन आमचे मतगात कोण आसात हाची आतुराय सोमेस्तांक आसा. तर तांची आमी वळख करून घेवया. पांचव्या हंतार वरयणार जावन आमकां सांगात दिता. तुमी खंयची तरी कन्नडा टीव्ही चॅनल घाला, जावं पुरो कस्तूर टीव्ही, झी कन्नडा, कलर्स कन्नडा, उदय टीव्ही, सुवर्ण टीव्ही, खंयच्या खंयच्या कार्यक्रमांत ह्या व्यक्तीक आमी पळयता. 1990 दीस हुवें ह्या व्यक्तीन आपल्या हातांनी गिटार घेवन ताच्या मांत्रीक बोटांनी जेन्ना लीड गिटार खेळूंक सुरू केल्लें ताचे उपरांत
पार्टी पळयल्ले ना. फाटल्या 31 वर्सांनी लीड गिटार असो मांत्रीक जावन सर बासांनी प्रत्येक जावन दक्षिण कन्नडाच्या सिनेमा शेतांत जायत्या संगीतकार संघाता संगीत दिवन आसा. नाव वेल्ले संगीतकार एस पी बाल सुब्रमण्यम, एस जानकी, के एस चैत्रा, चैत्रा अय्यार, उशा उत्तूप, उदित नारायण असल्या जायत्या संगीतकारांच्या लायव्ह कॉन्सर्टांनी हाणें लीड गिटार खेळ्ळां. हाची एक विशेषता म्हळ्यार पाश्चात आनी भारतीय संगीत ह्या फ्युजन शेतांत ह्या व्यक्तीच्या की चड उंचाय जोडिल्लो, चड नांव व्हेल्लो व्यक्ती ना. आनी तो आसा आमच्या मोगाचो राजा राजगोपाल. राजगोपाल आज ताळ श्रुती हाची वरवणी करता. ताळाक 15 तावन आनी श्रुतीक 15 तावन सांगता. दोड्या गायनांत ब्लेंड हार्मोनी आनी ओवरऑल अशे दांत अंक दितात. अशें तुमकां 40 अंक येतावन अंक दिवची स्वतंत्रता आज आसा. मुकली ओरेनार जायत्या बोगूंक पुरो ह्या चेडवाक खंयी पळयलां म्हणून आजकाल दायजी टिवीच्या हर एका सिरियलांनी सोंपची. ताच्याके पयलें 3 इंटरनॅशनलांत स्पर्धेक जावन हांगा हांव उबा रावल्ल्या कडेन गायन करून स्पर्ध्यांत मुखार वचूंक जायनासतना टायटल जिका जायस सोद जाल्यार सोद, दुसरें जाल्यार दुसरें म्हणून दुसऱ्याच वर्सा म्हणजे 2014 वर्सा मस्कताक वचून ओमन हांसरल्या गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर 2014 एडिशनांत विनर जावन विजून आयिल्ली एक नामनेची गावपीन आपल्या 4 वर्सां पुरायेचेर पयलो पुरस्कार पयलें इनाम जोडल्या उपरांत गायनाची हुशारकाय ताणें हातीन धरून घेतली. कर्नाटक शास्त्रीय संगीत तशेंच किबोर्डाचेर तरबेती जावन सर्टिफिकेट कोर्स करून जायत्या स्पर्ध्यांनी जायत्या संगीतकार्यांनी गायन करते आसा. येदोळ वरेक जायत्या आल्बमांनी 120 पदां तिणें गायन केल्यान. जोशल स्विडा डिसोजा, जोशल तुजे प्रगती पळोवंक आमकांय खूब संतोश जाता. हांगासर एक स्पर्धेक जावन आसलेली 2013 इसवेन 3 इंटरनॅशनलाक आज 5 एक वरेनार जावन तेय ह्या 5व्या अंतार आमच्या मुखार आसाय. तुका बरें मागता. तुजो विभाग आसा ताळ्याची सुराय, गावप्याची हुशारकाय आनी पदाची कठिनाय. दा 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 अशें 30 तुका अंक दिवंक आसात. सांगता दोड्या गायनांत ब्लेंड हार्मोनी आनी ओवरऑल अशें दांत अंके तुकाय 40 अंक्यांत हांव अंक दिवंक स्वतंत्राय आसा. मुखलो वरयणार मानसोबान सोगुरकार आमकां सदांच वळखीचो जायत्यांक तरबेती दिवन गावपी गावपी जावन रुपीत केल्या उपरांत आतां हट्टान म्हणल्या बरी संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी कोंकणी संप्रदायीक पदां शिकोवंक भायसरलो. गांवां गांवान वचूंक साध्य ना तरी नव्या तंत्रज्ञाना मुखार ह्या आधुनीक तंत्रज्ञाना मुखांतर ऑनलायन मुखांतर अमेरिका जावंक पुरो, कॅनडा जावंक पुरो, कुवेट जावंक पुरो, कतार जावंक पुरो खंयच्याय कोनशांनी ऑनलायन सर्टिफिकेट कोंकणी संप्रदाय पदांचो दिवन सर्वांकी कोंकणी पदां पावोवची एक हट्ट दवरल्लो. आनी त्या मुखांतर जायत्यांक तरबेत करचो, जायत्यांची पाट तापडचो. आमचो करोसो कोंकणी झुजारी भोमनेस्त एरिक बाब ओझेरियो. एरिक बाबाचो सदांचो भोव काशेलो विभाग आसा. उत्सार हावभाव सादरपण एक्सपॅक्टर सांगता. दोगां वरिणारां दिल्ल्या बरी दोड्या गायनाची वरवणी ब्लेंड हार्मोनी आनी ओवरऑल तुमकांय 40 संख्येतावन अंक दिवंक आसतले. संगीतकारां तर्फ्यान वरवणी करून अंक दिता ह्या संगीत पंगडाचो मुखेली नामनेचो संगीत निर्देशक रोशन क्रास्ता बेळा. रोशनाकी सदांचे बरी वरवणी करूंक आसतली. पयलें दांत स्पर्धिकांच्या स्पर्ध्याची वरवणी, ताच्या उपरांत 5 दोड्या गायनाची वरवणी ब्लेंड हार्मोनी आनी ओवरऑल अशें 15 तुका अंक दिवंक स्वतंत्राय आसा. सर वरयणारांक बरें मागता कित्याक म्हळ्यार भोव कश्टांचो हंत हो हांगा तावन सुरू जाता. 5 नीज पैन
ह्या हंतात हांव आमी विसून काडूंक आसा टॉप टेन पांचले पांचसल्यो हाचे उपरांत तांकांय इनामाची रासस आसतली. हर एका विसून आयिल्ल्या टॉप टेन स्पर्धिकांक रुपये 10,000 नगद्यान मेळटात. आमच्या सर पोशाखांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या रियलिटी शोचे प्रमुख पोशाक आसात MCC बँक लिमिटेड. तशेंच नगदी इनामाचे पोशाक भोमानेस नेल्सन रॉड्रिक्स रायको गोल्ड आनी रानिको गोल्ड हांकां कार्य सदर करूंक आपोवन दिलां SKA लंडन. हें सगळें कार्य दायजी वर्ल्ड टी व्ही 24/7 तशेंच GCTV गोंय हाच्या मुखार प्रसार जाते आसात. गोंयांत आमकां सांगात दितात govanworld.com. हांकां सर्वांकी मानसोबान तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां सर स्पर्धिकांक वरयणारांक संगीतकारांक बरें मागून सुरवात जाव. MCC बँक लिमिटेड सोद पांच हासो रंगरंगाळ पांच वाहन. MCC बँक लिमिटेड सोद पांच मँगोवा पंचव्यांताच्या पहिल्या पावंड्याचो दोड्या गायन असो पहिलो स्पर्धेक रैनल सिक्वेरा कुलशेखर. रैनल पंचव्यांताक स्वागत. ह्या हंतात तुका ह्या पावंड्या बरें मागता. तुवें विंचलेलें पद आसा मेलविन बाब पेरिसाचें काळोख म्हणटना एक दोडें गायन तुज्या संगती गावपिण्याची तुवें वळख दिवची संगता बरें कन्न गायचें मागीर तुमकां वरोवणी आसतली 135 संख्या जावन अंक लाबतले आनी चड अंक जोडलेले पांचले टॉप टेनाक वयतले. रैनल सर बरें मागता बरें जावं दी. देव बरें करूं. आज ह्या पंचव्यांतार म्हाका संगाती गावपीन जावन हांगासर येता. म्हाका आनी सर्व कोंकणी संगीत मोगींक सर मोगाची सगळ्यांक तिची वळख आसा आनी सबार खोवळेनी गायन कर्ण सगळ्यांची मोना तिणें जिखली आसा आनी म्हजी पर्सनल फेवरेट म्हजी फेवरेट सिंगर आनी तिच्या सांगात आज गावंक म्हाका मुस्सो अभिमान भोगता. सो म्हजी संगाती गावपीन जावन आमच्या समोर बाय शिल्पा कुटिन्ना. Thank you.
संगत दिलाय आणि रेनाला बरेंकन सांभाळले देव बरे करू. दुसऱ्या अंतर तू हंगा सर वरयणार जाऊन आसली रेनलाचे परफॉर्मन्स तुवें पळयले रेनल आ शिल्पा कितले मार्क्स दिवे तो 100 एनी डे तांतले एक कुड कोई तुका मेळना मार्क्स नो प्रॉब्लम बिकॉज तिचोट सिंगरचे एक इट्स अ प्लेजर मका ते भाग म्हणचे सो डेफिनेटली या हंतर आम्ही गोपी गोपीनाक संपूर्ण स्वतंत्र दिला कोणाक ताणी मीस येता त्यामुळे तांचे प्रदर्शन तुमच्यावर काही प्रभाव पडना तुमच्या प्रदर्शनाची उरवणी जाऊन दिली आणि ब्लेंड हार्मोनियाच्या विषयात काही इल्लेशे अंके संगत मेळतील. शिल्पा आमच्या या सुबित चर्क्याचे कसे झाले प्रदर्शन? मस्त खुशी झाली मका रेनल उठू हंगा सर गायन करू ताणे मस्त बरोवन संगात दिला. सो हांव ही आज हांगासर येताना सयरे जाऊन येवना बट एक स्पर्धी म्हणून कित्याक म्हणून ताका ते बघूंक आसा. सो तशें आमी तयारी केल्ली आनी म्हाका बघता आमी दोगांयनी बरेंकन हांगासर गायन केलां. आतां हॉस्पिटलांत डिलिव्हरी वेळार गुरुवार निमान भितर दोन उरले हांव पुरा भायर सोडटात. शिल्पा तुवें वेचें आतां रेनलाची डिलिव्हरी स्टार्ट जाता. अरे बाब आज तुमच्या तावन सुरू करचे आम्ही रेनलाची नॉर्मल डिलिव्हरी की या सिझरियन तुम्ही कडे जाता. या रेनल पहिल्या स्पर्धिका केदाळे कौजिणी असता पहिलो अंक कसे देतात घे म्हणून जजसांकी कौजिणी असता म्हणजे स्टँडर्ड या स्पर्धाचे कितले असा म्हणून कळीत नसता. पहिल्या स्पर्धिका केले उणे अंक मेळचे अवकाश आसात पूण तुझ्या केजींत हो अवकाश म्हाका दिसना. तुवें ह्या डुएट राउंडाक एक बरी सुरवात करून दिल्या बरी म्हळ्यार उत्तम सुरवात एक हाय स्टँडर्ड तुवें सेट केली उंचले स्टँडर्ड. आतां म्हळ्यार हाय जंप करताना यू हॅव सेट द स्टँडर्ड. आतां कोणेय आच्यानी बरें करचे शिवाय आच्यानी उणें पडल्यार सो यू बिकम अ स्टँडर्ड नाव. त्या देखून तुका परबीन दिता तुज्या उत्साराक साडे आठ तुज्या हावभावाक आनी तुज्या सादरपणाक साडे आठ तुज्या एक्स फॅक्टराक साडे आठ. एक्स फॅक्टर म्हळ्यार तुमी
नाचली रीत आनी त्यो पुरसंगती अशें म्हजें तुका 25 आनी अर्दो अंक त्या विभागाक. हाय रायनल, बरें लागलें म्हाका तुजें गायन. देव बरें करूं. तुजो वॉयस मस्तू एक्सप्रेसीव आसा, आयकूंक मस्तू खुशी जाता, आनी पदी बरें विंचलाय तुवें, आनी मस्तू इम्प्रोवायजेशन्सूय केलाय पदांत. आनी फस्ट स्टँजा आनी सेकेंड स्टँजा तुवें सिंग करतना म्हाका तुजे डायनामिक्स मस्तू पसंद जाले, मस्तू फील आसलो सिंगिंगांत. आनी हांवें तुका तुज्या ताळ्याच्या सोबायेक 8 दिल्यात, आनी पदाच्या कठिणायेक 8.5, आनी तुज्या गायनाच्या हुशार गायेक हांवें तुका 8.5 दिलात. टोटल 25 दिलात. देव बरें करूं. राजगोपाल, ताळ आनी श्रुती 15-15-30. येस. हाय रायनल. हॅलो सर. फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड लायक टू कंग्रॅच्युलेट दॅट यू हॅव रिच्ड level 5 in this Soch 5. Thank you so yeah. much. And like Eric sir said, it was flawless. I liked your confidence, the way you rendered the song. It was very good. And of course you have chosen a partner, very good partner, right? And yes, this is a very good beginning for this episode, and I couldn't find any mistakes like Thal and Shruti. It was, as I said, it was flawless, very good. Thank you so much. So I'll give 12-12 for both Thal as well as Shruti. Congratulations, keep it up. Thank you so much. Thank you. Spardhikancha ani vikshakancha gumanak Rajgopalachi maimbas kogni nahi. Sangeetak bas na tari munshak ulopak bas asta ani to kogni bas nena kogni sangeetan sangadita tachi patin kogni podang gaita. ताका सलीस जावच्या खातीर हें आमकां समजूंच्या खातीर तो ताची वरोवणी आनी अंक इंग्लिशांतच सांगतलो. संगीतकारातर्फेन रोशन क्रास्ता. संगीतकारातर्फेन 8 अंक दिल्यात. आतां परत्याक शिल्पाक हांगासर आपयचे. अनेक वांटो आसा तुमच्या वरोवणेचो, तुमच्या दोड्यांक गायन कशें जालें म्हणून ताकाय अंक आसात. तूं आपयताय की हांवेंच आपयचे? दोगांय उठ्ठ म्हणून. बाय शिल्पा कुठेय ना. रेनल, तुका येदोळ वरेक तुज्या प्रदर्शना वयर 100 तुका मेळिल्ले अंक आसात 82 आनी अर्दो. देव बरें करूं. आनीकय 35 अंक बाकी आसात तुमच्या दोड्या गायनाची ब्लेंड हार्मोनी आनी ओवरऑल परफॉर्मन्स. परत्याक सर वरेनार आनी संगीतकार अंक दितात. वरेनार दादा तावनू आनी संगीतकार 5 ताव. एरिक बाब, या दोड्या गायनाची वरवणी सुरू करच्या पयलें हांव उबें रावन बाय शिल्पाक देव बरें करूं म्हणटा. तुवें हांगा ह्या सोदांत जज जावन येवन असलें एक स्टँडर्ड सेट केलें, ताका कित्याक परतून आपयना म्हणटात. देखून तुका आपोवंक जायना म्हणल्या खातीर तुका तुजें बरीच दिसचें बाय जोशालाक आमी आज आपयलां. तूं एक जज जावन हांगा बसलें तरी आज एक गवपीण जावन येवन रायनला तुवें सांगात दिलें म्हणून तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं बाब तुमकां. हांवें उडल रेनलाक सांगलें बुद्वंत रे तूं म्हणून. ताणें बुद्वंतकाय करशिल्या आनी बुद्वंतकायाची गरज आसा. आमी पदां विंचतनाय बुद्वंतकाय करशीचे, आमी पार्टनर सांगाती विंचतनाय बुद्वंतकाय करशीचे, आनी ताणें एकदम बुद्वंतकाय करशिल्या. तुज्यांनी बरें पार्टनर कोण मेळात? देखून रायनल तुकाय परबी आनी तुमचें सादरपण इतलें सोबीत जालें, सुंदर जालें. तांतू आतां 10 तावन मात्र हांवें अंक दिवंक, देखून 8.5 दिता ओवरऑल. देव बरें करूं. टोटल 8.5 आवट ऑफ 10. शिल्पा बाय, तुका हांवें काल सांगचें, हांव तुजी व्हडली अभिमानी. आनी आज हांव रायनलाक थँक्स म्हणटा, कित्याक म्हळ्यार तुवें सिंगींग पार्टनर जावन शिल्पाबायक चूज केल्या. त्या निबान मनी आमकां एक शिल्पाबायचें सिंगींग आमकां सगळ्यांक आज आयकूंक अवकाश मेळ्ळो. थँक्यू रायनल. म्हाका तुमचें पर्फोमन्स मस्तू लायक जालें, आनी हा मनीस आनी बरें कन्न सिंग केलें तुमी. एडलिबान जावन दी मोदें BGM जाल्या उपरांत ती बरें हार्मोनीस सिंग केलें.
आणि म्हाका तुम्ही स्टँड्सांत ते एकल्यान फ्रीज जावन आनी एकल्याक सिंगाचे ते पळोवंक मस्त खुशी जाली आनी आयकूंक मस्त खुशी जाली. हांवें तुमकां ह्या डुएट राउंडांत 9 अंक दिल्यात. देव बरें करूं. हाय शिल्पा. हॅलो सर. या डोंट कॉल मी सर. आय वूड लव टू कॉल यू सर. थँक्यू रायनल. लाईक एरिक सर सेड यू आर सिलेक्टेड अ व्हेरी गुड पार्टनर फॉर दिस राउंड. डेफिनेटली. लाईक I know Shilpa, she is a versatile singer. I can call her like Nightingale of Mangalore. Yeah. Definitely. Yes. Thank you. And like how many times you have practiced for this presence or something? For this? We practiced around 4 to 5 times. Okay, okay. It was like blended so nicely. Right. You both were sounding very good because for your voice, she was complimenting and her voice, you were complimenting. Right. It was like a treat to the ears. Fantastic. Thank you so Thank much. You. Yeah. It was sounding very good and I'll give 8 out of 10. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Yeah, just to add to what Raj said, it was a audio visual treat. Thank you. Thank you so much. Thank you. Sangeet garanche 4 rang 5 sant. Dev bare karu. Ata spardhik ani veekshak sangeet gar kan jos munje nanakat तांकां अवकाश असोच 5-7 अंक दिवंक. रेनल शिल्पा तुमकां ह्या दोड्या गायनाच्या वरवणींत 35 अंक्यांनी मेळिल्ले अंक आसात. 29 आनी अर्दो 29.5. देव बरें करू. तुका कितले अंक मेळ्ळे? 82 अर्दो. तुमकां सांगाता मेळिल्ले 29.5. अशे टोटल जातात 112 112. देव बरें करू. सुरवात बरी आसा. 112 out of 135. Yes. Bore magta 5 na mat avkas top 10 na koso. Shilpa dev bore karo. Panchvanta cha pahilya paundya so mukla gaupi. Ramson D'Souza Naravi. Ramson. Yes ma'am. Panchvanta bore magta tuka. Dev bore karo. सगळ्यांक पसंत आहे. सो पू सोबीत फिल्म स्टार म्हणून येदळ सो गांवांत नांव वाडलाय तूं. ऑफर म्हणून आयल्यात गी आयल्यात न्हय. रॅमसन तुज्या संगती गावप्याची तुम्ही वळोखन दिवची आनी संगता मेळोवन एक जबरदस्त दोड्यांक गायन तुवें सादर करचें. बरें मागता. थँक्यू. आयच्या ह्या पांचव्या अंताच्या संदर्भी सोद 4 अंत रायको गोल्ड जाल्लो आनी 2015 आनी 16 इसवींत ग्लोबल कोंकणी म्युजीक अवॉर्ड्स हांतून बेस्ट मेल वॉयस ताची कीर्त ताका लाभल्या. तो जावन आसा मंगलोरचो कोगोल्ड म्हूण सांगीत रॉबिन सिक्वेरा. आतां आमी तुमच्या मुखार एक पद सादर करता. देव बरें करूं.
रेमसन बऱ्या संगतीक विचलां तुवें आनी बरें पद विचलां कवी मेलवीन लुत्रीक आनी लिखिल्लें आनी एरिक बाबो जेरियन रसिल्लें रास मैपास रॉबीन सोद चारासो रायकोगोड आनी तुजी पती न्ही ह्या स्पर्धेंत स्पर्धेक जावन आसा आनी ताका सोडून असो संगाती जावन ताका पाटी मदींक तूं आयलाय तुजें धैर्य जावेत तुका पयल्यान पयलें आमच्या सर विक्षका तर्फेन देव बरो करूं म्हणटा कित्याक देव बरो करूं म्हणटा म्हळ्यार तुमच्या तसल्यांनी सांगात दिल्यार पाटी उमदल्यार रामसनात तसले उदो नेवचे गावपी वयर अंतराळाक सोडतात आनी परजळटात न्हय रामसन खंडीत आनी त्याच उद्देशान तुवें रॉबीन हांवें विचलाय खंडीत रॉबीन रामसनाचें प्रदर्शन कशें जालें बरें जालें हांव कालें एक्सपेक्ट करनासलो कालें चिंतू नासलो तशेंच जालें म्हळ्यार म्हाका मेन जाय आसलें ह्या पदाचें फील आनी ब्लेंड बरें आसलें म्हजे प्रकार आनी ताच्या उपरांत जजेसो वय डिपेंड जाता देव बरें करूं म्हणटा आतां हळू तुवें जागो काले केर येता ताचें पोस्टमॉर्टम करूंक आसा देव बरें रॅमसन आतां तुज्या गायना वयर मात्र वरोवणी रॅमसन तूं सदांत पयले हांता तो नाच पळयल्यार मस्त वयर पावलाय बरो फुल्लाय तुजो आत्मविश्वास वाडला तें आमकां दिसता
एका साध्या नारावितावन येवच्या एका चेड्यातावन आज तूं हिरो जावंक भायर सरलाय. तुका हांव परबीन दिता. तुजी उतरां सुडाळां आहलीं 8:30. तुज्या हावभाव आनी सादरपणाक 7:30. तुज्या एक्स फॅक्टराक 7:30. अशें म्हजें तुका 23:40 तुज्या विभागांत. देव बरें करो. मागीर दोड्या गायनाचें मागीर सांगता. हाय रॅमसन. यस मॅम. बरो ताळो तुका आसा. थँक्यू. परबी तुका. आनी सगळ्या पदांत तुमी हार्मनी सिंग केलेत. आयकूंक मस्त खुशी जाली. आनी ॲडलिबांत बरो फील आसलो. स्टार्टींग ॲडलिब आयकताना मस्त खुशी जाली. आनी ताजे उपरांत सगळ्या पदांत इल्लोसो फील आसलेल्यार आनीक इल्लें बरें जातें म्हूण म्हाका बगलें. हांवें तुका ताळ्याचे सोबायेक 7:30, पदाच्या कठिनायेक 7:30, आनी तुका हांवें गायनाच्या हुशार गायेक 8. सो टोटल हांवें तुका 23 दिल्यात. देव बरें करूं. रॅमसन सर, फस्ट आय आय कॉम्प्लिमेंट यू, यू आर लुकिंग वेरी हँडसम. थँक्यू. या अँड वन मोर थिंग, होल सॉंग लाईक आय वॉज एक्सपेक्टिंग फ्रॉम थिंग समथिंग फ्रॉम युअर इंडिव्हिज्युअल वॉइस. लाईक इट इज डी स्केल राईट इफ आय डोंट मिस्टेक. या जस्ट सिंग पल्लवी फॉर मी विदाउट रॉबिन, आय मीन विदाउट पार्टनर युअर सेल्फ. सुखाचे भरतेन दुखाचे सुखतेन मेळत रासमय पास राशेंतलें घुसकूल पोटलूंक गेल्यार गळ्याक पास मै पास. ओके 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 थँक्यू. कॅन यू गिव मी ई म्युझिशियन्स? या ट्राय. सुखाचे भरतेन दुखाचे सुखतेन मेळत रासमय पास राशेंतले घुसकूर पोटलूंक गेल्यार गळ्याक पासमय पास. थँक्यू थँक्यू. Like I was thinking that this scale would have been much better, like it's more impressive. No, but Raj, in the charana, yeah. The entry of the charana, bikari, they would have screamed. But whole song he was singing in lower scale only. Robin was taking higher scale. No, but then the tune itself, it's high, right? high. Okay. So D is the correct scale. Okay. Only thing is you have a point there. We couldn't distinguish between the two voices. Yeah, that's what. You would have separated like individual voices. You could have like a few lines you would have sung and Robin would have sung, something like that. Whole song you sang, do it. Yeah. There was no separation. That's what I want to mean. Tujha poda, tujha taalyachi sobaye, amka parkungile kasale amchana. Whole song it was, you sang, do it, right? You are absolutely right. Yeah, correct. Absolutely right. And I felt the opening ad-lib you sang, Aalap, no? Yeah. It was a little shaky. Yeah, it's okay, but that's what my, this one, I have to judge that, no? Yeah, yeah. Okay. And rest of all sounding good. And of course, you select a partner, very good partner. Congratulations. Thank you. And I'll give 10 out of 15. And Tal, I'll give 9 out of 15. Total 19 out of 30. Thank you. Sangeet Gara Turfin, 7 ank dilet. Ramson, tujha ya pradarshanak sir Varay Narani dille anka sath. 100 ant 72 ani ordo 72.5. Anek vanto asa pan ti sankhya baki asat. Ata tujha sangatya purtan tuya ponche. Let us please welcome Robin Sequeira. Wow. That is the style, man. Yeah. Robin, edols Arun Rajan sangun jala ki tujhi bail antu compete karta pun tu tika sangat den astana anek lak sangat deung mukar sarle ten tujhen dair an tujhen vodpon ते आम्ही वडपण मानून घेतो.
रायकोगुल जाल्लो मनीस एका येवन एका स्पर्धिकाक सांगात दिता ही बरी गजाल. एक गजाल. दुसरें कितें म्हळ्यार हें पद अशें आयकूंक बारीक सादें पद, पूण वॉयसीस इतलें सोबीत ब्लेंड जाताना ताची सोबाय भायर येता आनी ती सोबाय भायर काडूंक तुवें मस्तू ताका आदार दिलाय. स्पेशली म्हाका मेळत रासमय पास तो सेकेलो नोट आहा पळय, आमी स्टेजी सिंग करताना मस्तू आमचे गावपी ते सोडून सोडटात, सोडल्यार ताका सोबाय ना. तुमी तें बरें धरून घेतलें, देखून तुमच्या डुएटाक तुमच्या जोड्या गायनाक म्हळ्यार ब्लेंड आनी हार्मनी आनी ओवरऑल हार्मनी सुबीत आसले थ्रू आवट बरें आसले. ओवरऑलाक हांव 8.5 दिता, 10 तावन 8.5. दबर सबार प्रशस्तीन सो कुवर रॉबीन मस्तू प्रशस्ती तुका लाभल्यात आनी आज तुजो ताळो आयकूंक आमकां मस्त खुशी जाली. आज तुमी दोगी मस्त सोबी दिसतात. रोसाक बैसरलो एक नवरो आनी एक देडो बरी दिसतात. आज रोस कोणाक ना, तो नवऱ्या बरी दिसता, तो देड्या बरी दिसताय. ओके, पर्फोमन्स बरें जालें, हार्मनीस बरें आयकलें, वॉयस बरो ब्लेंड जालो. स्पेशली स्टँडांत स्टार्टींग ते हाय वेताना आनी बाय आयकूंक मस्त खुशी जाली. हांवें तुमकां 8 दिल्यात. आर स्क्वेर रॉबीन रॉय कोगुल, करेक्ट न्हू? येस रॉबीन, यू मेड दीस सॉंग युअर सॉंग, लायक यू हॅव टेकन दीस सॉंग लायक एवरीवेअर द हायर पार्ट्स, यू हॅव टेकन दीस सॉंग लायक इट वॉज सो नायस टू लिसन लायक बोथ ऑफ यू, बट स्पेशली इज हायर पार्ट स्टांजा पार्ट अँड अलोन यू सँग व्हेरी नायस अँड ब्लेंडिंग ऑल्सो युअर प्रेझन्स एवरीथिंग वॉज फॅन्टॅस्टिक. I liked. Thank you so and, much. And I gave 8 out of 10. Thank you so much. Thank you. Sangeet Gara Tarfin, 5-4 ank dilat. Robin ani Robinson. Remson. Tumka, tumcha ya doda gayanak 35 melale anka asat. 28 ani ordo, 28.5. Thank you. Ani otto go 135 tavno. 101. सेंचुरी मारले रामसन, सेंचुरी मारली म्हळ्यार सेंचुरी मारली. बरें मागता, देव बरें करूं. देव बरें करूं. रॉबीन तुका देव बरें करूं. MCC बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा 5व्या हंतासो पहिल्या पावंड्यासो आयसो वांकडो इतल्यार सोंपता. रंगरंगाळ अपुरबायसो वांकडो इतल्यारच तुमची काळजां मनां ददोस करूंक शकला. भो कश्टां सोहंत वो ह्या हंतात हांव टॉप टॅनाक आमकां 5-6 विसूंक आसा. येवच्या हप्त्यांत परत्याक मेळ्या. सुकें नासतना पळयत रावा MCC बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा. देव बरें करूं. सो मधुर ताळ्यां सो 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 युवा तालेंतां सो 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 उर्बेस्वरां सो सोद सोद गर्बेस भोगणां सोद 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 MCC बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा सो सोद मधुर ताळ्यां सो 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 युवा तालेंतां सो सोद सो उर्बेस्वरां सो सोद सो गर्बेस भोगणां सो सोद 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 MCC बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा.